आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयचो विशय भुरग्याक जल्मा हाडून आनी वाडोवन गराब्याक मोगाचो संतोश. भुरगें देवाचें व्हड देणें. आयचो विशय भुरग्याचेर आदारलेलो आसा. आवय बापूय आपल्या मोगाच्या एकवटा वरवीं भुरग्याक जल्मा हाडटात आनी उपरांत त्या भुरग्याक वाडोवंक सगळो आदार फावो करतात. भुरग्याच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया. तांचे सोबें आमचो मोग दाखोवया आनी ह्याच संतोशाच्या उमाळ्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. भुरग्यांक भेटयल्ल्या ह्या नोवेनांत खेरीत भाशेन आमची भुरगीं मागण्याची, माणसुगेची, मर्यादेन जियेतेलीं आनी आपल्या जिविता वरवीं देवाक मोहिमा दितेलीं जावंक फावो ते रितीन वांटो घेवंक आमच्या सोबतायची दूख आमी धरुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो नियम उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओमचो प्राद, ओमचो प्राद, ओमचो बोवड प्राद. हे पासत बागी भोवन सदांच सांकवार मरेक सगल्यांक देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण रातून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. महिमा देवाक कुंचसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेये तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूट कोर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थनुया. देवा आमच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दोबाजीक समोरपणान वर्सान वरोस तूं आमकां संतोश भरीत करताय. ही परब आमी फकत भायल्या दोबाज्यान समोरपूंक दिवं नाका. बगोर आमच्या काळजाचो संतोश जिणेची नवेद चालीन सांबाळूंक सासणाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां कृपा दी. खेरीत भाशेन ह्या नोवेनांत ह्या कपेलाक आनी ह्या गांवांत आसलेल्या सगळ्या भुरग्यांक तांचे पासत आमी तुका मागता. तांकां तूं सांबाळून व्हर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणाक.
सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वयलें वाचप. आना गोरवेस जाली आनी एका पुताक तिणें जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दिलें, कित्याक हांवें ताका सर्वेस्परा कडचो मागून घेतलो अशें तिणें म्हणलें. एका वर्सा उपरांत तिचो घोव एल्काना सगल्या आपल्या कुटुंबा बरोबर सर्वेस्पराक आपलो वर्साचो योद्ध भेटोवंक आनी आपली आंगवण पाळूंक नव्यान चडून गेलो. पूण आना गेली ना. तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें, भुरग्याचें दूद तोडचे आदीं हांव वेंची ना. उपरांत हांव ताका घेवन वेतोलीं आनी सर्वेस्पराक भेटयतलीं आनी तो सदांकाल थंयच रावतलो. सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो, एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाकां रोस घेवन ताका शिलो गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो. भुरगो अजून धाकटुलोच आसलो. तांणी पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलिशी व्हेलो. तिणें म्हणलें, सायबा, सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगता. हांव मागतालीं तो होच भुरगो आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचें सगलें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराचेच आधीन करतां आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूची आवय बापूय वर्सांच्या वर्सा पास्कांच्या परबेक जेरुसलेमाक वेताली आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भशेन जेरुसलेमाक गेली.
आनी पोरबे दिसा सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना आवय बापायक कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुसलेमाक फाटीं रावलो. पूण वाटेच्या सांगात्या बराबर आसतलो म्हूण सजमून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी कोळकीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळ्ळो ना जातोच ताका सोदीत परतून जेरुसलेमाक गेलीं आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचें आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो. ताचें आयकतले ताका सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जोबापाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोणती उस्के काडून तुजो बापूय आनीक हांव तुका सोदूंक भोंवतालें हांव. आनी ताणें ताका म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदताल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरा हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बराबर तो नाजरेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताची आवय हें सगलें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशा मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. क्रिस्ताताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, भुरग्याचो हुस्को आमी मदयेंतावन शिकूंक जाय. साबार फावटी हांवें हें पवित्र पुस्तक वाचलेलें, पूण एक दीस अशेंच नियाळ करता आसतना हांव सगळोच तोटाकलो. नियाळ करतना 3 दीस ह्या उतरांचेर हांव शिरकोलो आनी त्या 3 दीस म्हणटा म्हूण पयलेच फावटी म्हाका जुगलाणें मारलेल्या भाशेन जालें आनी हांवें म्हणलें, ह्या संवसारांत मोरी कुटुंबीक जिवीत जियेतना 3 दीस न्हिदूंक ना. हांव नकळो तुमी केन्ना चिंतलां जाल्यार परबेक गेल्ल्या वेळार एका दिसाची वाट चल्ल्या उपरांत सांजेच्या वेळार तांकां गमलें की जेजू तांच्या बरोबर ना. सोयऱ्या दायऱ्या इश्टां मित्रां सांगाता ताका सोदल्या उपरांत तो शेणलो म्हूण तांकां गमून आयलें. आमी कितें करपाचीं? आमचे मदले जायतीं जाणां मोरये भाशेन पोत्तून धांवून वचपाचीं, पिशां भाशेन बोबाड मारून. पूण मोरयेन तशें करूंक ना. पुताच्या हुस्क्यान ती गेली. आमचे मदलीं थोडीं जाणां म्हणपाचीं, कांसार जाल्या, ही रात आतां आमी मातशें विसव घेवया, फाल्यां सकाळीं उठून आमी पोत्तून आमच्या पुताच्या सोदीक या.
तिसरें म्हणपाचें शेणलो तो आतां आनी कितें करूंक जाता. दिसता मोगाच्या भगो भयणो 3 दीस आख्खो दीस चलून तोकून जेन्ना मोरयेक गोमून आयलें आमचो पूत शेणलो परतून ती जेरुजालेमाक गेली चलत आनी जेरुजालेम शार व्हडलें. एक दीस भोवून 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 तो तिसरो दीस काबार जावन ती परतून देव मंदिरान गेल्ल्या वेळार तांकां जेजू मेळ्ळो. आमकां खबर आसा नायट ड्युटी म्हणल्यार कितें तें. आमच्या एका दिसाची झेम पिड्यार जावप म्हणल्यार कितें तें. आनी मोरी 3 दीस 2 राती जागी आसली. आयज असोच नियाळ करता आसतना म्हज्या एका म्युजिशनाच्या आवयन म्हाका एक व्हिडियो धाडलो CCTV फुटेज. आनी खरेंच तें पळयना फुडें हांव इतलो गुल्ल जालो. कितें जातलें, कितें जावचें ना, कितें जातलें हातून तो आख्खो व्हिडियो हांवें पळयलो. आतां हाजे पयलीं हांवें असले जायते व्हिडियो पळयल्या पूण असलो पिशाचो न्हय. टोस्टर म्हणटा ते आमी पळयल्या न्ही. टोस्टर कोण ब्रेड घेवन येता आनी ब्रेड घालचे सुवातेर तो मोबायल घालता आनी तो मोबायल भाजून येता तो पळयला हांवें. पूण आयज जो व्हिडियो CCTV फुटेज पयली तातूंत आवयो खोऱ्यो आवयो म्हणूंक लागल्यो सायबा बोगोस. फोनार एकली आवय भाजी कातोत्ता आनी सदांचे भाशेन तो दादलो न्हांवन येता आनी म्हणटा चल चल मोलो ब्रेकफास्ट कर. ती म्हणटा ना ना तूंच कर. तें आयकूंक येना पूण भाशेन सजमता. थिंगा आहा तो भुरगो खेळटा न्हिदता. ती पोतून भितर वेता सुरी हाडटा कातोत्ता आनी तो दादलो आतां शर्ट घालून ऑफिसाक भायर वचूंक तो म्हणटा फोन बंद कर. तो म्हणटा तूं तुजो ब्रेकफास्ट कर आनी तूं कामाक वच. आनी हें सगळें जाता आसतना ती भुरग्याक उखलता. ती भाजी कातलेली एका हातान भुरगो दुसऱ्या हातान मोबायल असो फ्रीज उगडटा आनी भुरग्याकूच फ्रिजीन घालता. आनी जालें. तिका आतां खबर पासून ना तो फ्रिजीन आसा म्हूण भुरगो. मागीर तो दादलो येता आनी म्हणटा भुरगो खंय आसा. आतां ती भुरगो सोदता. तें आमी आयकल्लें तें हांडीर आसा चेडो सोदता सगलो वाडो तें बरें आहा. पूण आतां तिका खबर पासून ना तिणें आपल्या भुरग्याकूच फ्रिजीन घातला भाजी आनी दुसरे कडेन. आनी मागीर थिंगा कोण तो फॉवर्ड करता तो म्हणटा प्लीज डोंट गेट एडिक्टेड टू मोबायल. दिसता कांय मोगाच्या भगो भयणीनो आयज जेन्ना आमी हे नोबेन भुरग्यां पासत भेटयता ह्यो 3 वस्तू आमच्या भुरग्यांक ल्हानूचतान संवय करया. तें म्हणल्यार मागणें. 12 वर्सांचो जेजू देव तेंपलांत आसलो.
दूद तोडल्या उपरांत सामुएलाक ताच्या आवयन देव तेंपलान भेटयलो आनीक म्हणलें एलीक जायतीं वर्सां आपूण मागताली भुरग्याचें देणें शिकें आपणें सर्वेस्परान म्हाका दिलें तें हांव सर्वेस्पराक भेटयतां. The word of God is so rich. This is not an official commentary, but I want you to think. सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाका सोरो घेवन ताका शिलो गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो आनी भेटयलो. पीठ आनी दाका सोरो ही कुणा पवित्र युक्रिस्ताची मिसाच्या बलिदानाची. आनी जेन्ना एक आवय आपल्या भुरग्याक भेटोवंक व्हरता शास्त्रांत फर्मायिल्ल्या प्रमाणे ती 3 वर्सांचो पाडकुलो व्हरता आनी ताच्या बरोबर एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाका रोस घेवन ती सर्वेस्पराच्या मंदिरांत येता. ही कुणा भुरगो जेजू वाडल्या उपरांत घेवन सोरवणेची खुणां कशी संवसाराक वांटतलो. क्रिस्तांत हांवें मोगाच्या बाबा भयणीनो आमच्या भुरग्यांक तांचो फुडार बरो जावं आमी जाय ती दास्ती काडटा. जायते कोश त्रास घाम वारोयता. आमच्या भुरग्यांक तर आमी मागण्याची रूच दिना जाल्यार तांचें जिवीत सगळेंच वांकडें तिंकडें जातलें. कित्याक लायफ इज अ रेस बट विथ गॉड इट इज फूल ऑफ ग्रेस. आमच्या भुरग्यांक तर आमी माणसुगेची कशी वाडयना जाल्यार ती रानवटी जातली. तांकां माणसूक म्हणटा ती नाच ती रानवट कशी जातली. आनीक आमच्या भुरग्यांक तर आमी मोर्यादेची करिना जाल्यार तांकां जिविताचो अर्थूच समजचो ना. आमी देवाची जिवी मंदिरां देव आमचे भितर वस्ती करता. आमी ह्या संवसाराची न्हय. आमी ह्या संवसारांत सगळीं यात्रेकारां. ह्यो 3 वस्तू तर आमच्या भुरग्यांक दिना जाल्यार ओल्ड एज होमांत वचून आमच्या वाडलेल्यां कडेन विचार. ती म्हणटली आमी कितें म्हूण करूंक ना. आमी मागता तितलें दिलें पूण त्या कडशार उदक मागता तितलें दिवंक जाय म्हूण खंय बरयल्लें आसा. आमच्या भुरग्यांक आमी गरजेचें तें दिवंक जाय. आमच्या भुरग्यांक शिस्तीन वाडयतना देवाचो मोग आनी भिरांत तांकां फावो करूंक जाय.
दिसताय मोगाच्या बाबा भयणीनो, पवित्र सभा कुटुंब एक ल्हानशी पवित्र सभा म्हणटा. The family is a small domestic church. जंय झुजेचो जागो आमचे दादले घेतात. जंय मोरयेचो जागो आमच्यो वस्तुऱ्यो बायलो आनी जंय भुरग्यांचो जागो जेजूचो जागो आमची भुरगीं. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जें कितें आमी आयकलां जाणवायेन पिरायेन देव कृपेन तो वाडलो, तशें आमच्या घरांनी जाणवायेन पिरायेन देव कृपेन आमची भुरगीं वाडूंक जाय. तातूंतच आसा आमचें वोकासांव. देव आमकां भुरगीं फावो करता. जबाबदारीची मनशां आमी जावुया. आमच्या कोरन्या वरवीं देखी वरवीं उतरान आनी चालीन आमीच पयले तांकां नमुनो जावुया. हीच कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावुया. बाबार्थान केल्ली मागणी देव आयकता. ह्या वेळार आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी भुरग्यां सोबें आपलो खेरीत हुस्को दाखोवंक आनी ती देवा आनी मनशां मुखार वाडत वचूंक तांकां सगळो आदार दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सरकारी कारभाऱ्यांनी आमच्या सरकारी कारभाऱ्यांनी भुरग्यां आड कांयच कायदे काडिना जावंक आनी भुरग्यांक गरज ती सुरक्षा ताणें दिवंक तांचे पासत देवा लागीं मागुया. भुरग्याक जल्मा हाडून आनी वाडोवन आनी आमोरीस लेतिसिया. भुरग्याक जल्मा हाडूंक इग्रोस मातयेची शिकवण आसा ती आवय बापायन सदांच उखलून दवरूंक आनी ताचे प्रमाणें सगल्यांनी चलोवंक देवा लागीं मागुया. आमोरीस लेतिशिया आनी क्रिस्ती गोराब्यांनी मोगाचो संतोष. भुरग्याक जल्मा हाडूंक आनी वाडोवंक वावुरतात त्या सगल्या आवय बापायचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी ताणें आपल्या हुस्क्यान भरलोल्या मोगान भुरग्यांक वाडोवंक सगळो आदार दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. मोगाला बापा, आमचें जिवीत आमी जियेतना नाजरेचें कुटुंब आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक, दादल्यांनी झुजेचेर विस्त मारूंक, बायलांनी मोरयेचेर, भुरग्या जेजूचेर आनी तांच्या काळजा सारकें तांचें काळीज करूंक,
तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान हे नवें देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाल बापा, मनशा कुळाचे सरवणेची बोली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता. ती तूं दोयेन मानून घे आनी आत्म्याची आनी कुडीची भलायकी आमकां दिवन सदां आमकां तुज्या मोगान खुशाल बरीत कोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा, सोर पुद्वेदार आनी ससनाच्या देवा, सोरकाली सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पास्कांची बोली. तोच तो दुलोब निरोपराधी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नदार उल्हासता सगलो संवसार. सर्गींच्या सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवीत. तूं सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी कृपत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पुरी जेवण जातकूच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खालस. नव्यानी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
babartatso gut porgotuja. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनीक वो जिविताचो उंडो आनी की सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनीक जेजूची कूड आनीक रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बापा, फिलीप नेरे आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान बडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोबर सोदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळपण्याक फावो कर. आमा समेस्तांची खरीत भाशेन आयज हें नवें भेटयता. स्वभाव मायकल आनी भयण जोसेफिना हाची काकूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिच्या पती भाग्योन सुसाय भाग्योन धर्म दुतान सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सांत फ्रांसीस सावियरा बरोबर सांत जोसेफाचा बरोबर सांत फ्रांसीस ऑफ असिसी हाचे बरोबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटले. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Jesu वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताईन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनीक वैभव तुका सासनाच्या सासनान. मोगाच्या बाबा भयणीनो, पवित्र कुटुंबाचेर आमी वीस मारल्यार कोणें नियाळ करून अशें म्हणलां, भोव पवित्र काळीज जेजूचें कोताबीण काळीज मोरयेचें आनीक झुजेचें निर्मोळ काळीज म्हणटा. द मोस्ट चेस्ट हार्ट ऑफ जोसेफ. आनीक हीं तिनूय मनशां नाजारेतच्या कुटुंबांतलीं आमकां मागणें माणसूक आनीक मर्यादीन जियोंक उस्कायता. ह्या वेळार ही कृपा आमकां मागुया. सांगता म्हणून आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनीक आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनीक सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान थरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय, सोर आकांतांतली वाठाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनीक राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देव तेंपलान भेटयल्लो जेजू जेन्ना 12 वर्सां ताका जालीं हें घर म्हजें बापाचें घर असल्या अणभवान तो वाडलो. आमचीं भुरगीं मागण्यांचीं माणसुगेचीं मर्यादेचीं जावंक एशेलेच्या जेवणांत आपयल्यान तीं सर्व आमी सुरबागी. प्रितीच्या बापा मायंड दिवस सायबिणीक मान करूंक आमी सगलीं ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जाल्या. कोतकोतीत मागणी आनी कुडी आत्म्यांच्या दोनवणेन आमचे आदले पातकी चालीक आमी पाठ केल्या. आनीक आत्म्यान नितळ जावन पास्कांची परब आमी समरंभल्या. पुनर्जीवन जाल्लो तुज्या पुताची कूड आनीक रगत आमी आतांच घेतल्या. ताच्या बोळान नवे रचनेची म्हणजे तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल आमी आमच्या जिणेंत सांबाळचें कोर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सदपदवेदार देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मोबायल गरजेचो पूण गरजेचें मागणें मर्याद आनीक माणसूक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.
Amche pasot pinoticor, Mãe de Deus sai beni. Maguia devamcha surgincha bapa, तुवें भाग्यवंत मारयेचें आंकवारपण फळादी करून मनशाकुळाक सासणाच्या सुखाचो इनाम दिलो. तिचे उद्देशीं तुजो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मोदें आयलो तर तिच्या माये मोगाचे विणवणेन दर एका मनशाक जेजूच्या आनी ताचो संतोष मेळूं हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. देवाचो आदार आसूं आमचे थाय.